नमस्कार आणि येवकार। हांव ॲडव्होकेट शैलेश गांव, सोशल वर्कर। आयज परत एकदा तुमच्या मुखार लायव्ह आसा। थोडेशे पॉइंट उलोवपाचे आसा, थोड्याश्यो ज्यो गजाली खूब गरजेच्यो आसा, कारण ह्या उपरांत ह्यो गजाली आमकां अशें जावंक जायना की आमी तेन्ना खबर आसलेली आनी उलोवंक ना आनी आयज कितें तरी वेगळें घडटा। हेजें कारण एक आसा आनी हेजें सोल्युशन बी एकूच आसा। आयज आमी पळोवया कोंबली दादी बद्दल आनी उलोवया काही गजाली। हांव तुमकां सांगता, आयज कायद्यान वचनाका, कारण आमी पळयता कायद्यान गेले जाल्यार कितकी तरी वर्सां लागतली, आमी ह्या गजालीचेर केन्नाच पावचे ना। पण एक्झिस्टिंग ऑफ कोंबली दाद अँड द पर्पज ऑफ एक्झिस्टिंग हें कितें आशिल्लें हें आमकां खऱ्यांनीच जाणून घेवपाची गरज आसा। आनी हे काही पेपर्स आसा आमचे कडेन, काही पेपर्स आसा। अकॉर्डिंग टू दॅट पेपर्स आमी आतां उलोवया कोंबली दादचे ओरिजीन आनी एवोल्युशनाचेर। खऱ्यांनीच खूब इम्पॉर्टंट अशे मुद्दे आसा हे ओरिजीन आनी एवोल्युशन। आतां प्री पोर्चुगीज एरा, आतां हे कितें म्हणटा, द सिस्टम एंटायरली कॉल्ड गांवकारियस एक्झिस्टिंग लॉंग बिफोर पोर्चुगीज coalition with the evidence found in the inscription dating back to the 11th century. आता आमकां एक गजाल ह्या डॉक्युमेंटाचेर कळटा की जी कोंबली दाद आसलेली ही 11th सेंचुरीच्यान एक्झिस्टिंगान आशिल्ली आनी हेजे पुरावे आसा, एविडन्सूय आसा। आनी तेज्या उपरांत पुर्तुगीज आयले। पुर्तुगीज आयल्या उपरांत तेंच्यांनी कितें केलें, पुर्तुगीज हॅड फावंड सम पिरियड, ओके। पुर्तुगीज आयले, पुर्तुगीज तेजे उपरांत तेंच्यांनी फॉर्मुलायज केले डॉक्युमेंट सिस्टमान, इनकॉर्पोरेटान इनटू द लीगल फार्म वर्क, while also introduce the taxations and land grants. आता ही जमीन व्यवस्थित कशी यूज करपाक जाय, कोणाक यूज करपाक जाय, कित्या खातीर यूज करपाक जाय, हेजे फॉर्मलायझेशन पुर्तुगीजांनी केलें। म्हणजे तेका एक कायद्याचो आनी देखेचो वाट लायलो, दाखयलो, म्हणजे तेका एक जागा दाखयली आनी अकॉर्डिंगली हें फॉर्मेशन सुरू जालें। आता तेजे उपरांत आमी सकयल येवया। सकयल येयले जाल्यार लँड मॅनेजमेंट कोंबली दादचें। कोंबली दाद मॅनेज विलेज लँड इन्क्लुडींग एग्रीकल्चर लँड अँड ओवरसी लँड लिजीस म्हणून येता। म्हणजे जी शेत जमीन आसा, जी उत्पाऊ जमीन आसा, जी गांवांत, आता फॉर एग्जाम्पल कशें आसता तें सांगता हांव। आता एक जर गांव आसा तर कोंबली दाद थंय पयलीं कशी एक्झिस्ट करताली ती, तर त्या गांवांत शेत जमीन आसा पळय ते थंयसरले गांवकार एक मॅनेजिंग कमिटी काडटाले आनी ती कमिटी मॅनेज करताली। शेत जमीन आसा ती लिजार दिवप खंयच्याय गांवकाराक, आनी त्या लिजा पासून जे येता, येणावळ जी येता कोंबली दादी कडेन, तेन्ना ते कशें आसलेले, पयशे नासलेले तेन्ना ते मागीर जे कोण शेत लायताले पळय ते भात दिताले, म्हणजे रायस दिताले, गंव दिताले, किंवा अजून भाजी किंवा केळी जी पिकवण लागताली ती दिताले। आणि ती पिकवण हे जे मॅनेजमेंट आसलेले हे गांवच्या, म्हणजे जो विलेज आसा, जी गांव आसा, वो आपल्या बेटरमेंटा खातीर ते पयशे ते युटिलायज करताले। हेजो अर्थ द कोंबली दाद मेंबर्स एक्झिस्टिंग इन दॅट विलेज वॉज युटिलायझिंग ती येणावळ जी येताली पळय ती युटिलायज करताली फॉर द बेटरमेंट ऑफ द विलेज। हेजो अर्थ असो जाता, त्या काळान कोंबली दाद मेंबर जे आसलेले ते आपली विलेज, आता कशें आमी सरकार स्थापन करता, वोट दिता आनी जे काम आसा ते सरकार कॉन्ट्रॅक्टराक दिता, पेमेंट आमच्या टॅक्साच्यान घेता, इट वॉज द सेम लायक, बट थंय वेगळे हांगा वेगळे। ही विलेजीचे बेटरमेंट तेन्ना ते करताले। इट वॉज लायक स्मॉल एक्झिस्टिंग मिनिस्ट्री इन द विलेज। हे हांव उलयना, हे पेपर सांगता, म्हणजे हांव जे आतां स्टडी जी चल्ल्या ते सांगता। तशेंच पब्लीक वर्क म्हणून हांगा तें बी घातलां। रेव्हेन्यू जनरेटेड फ्रॉम द लँड लिजीस वेर यूज फॉर द पब्लीक वर्क अँड इन सम केसीस डिस्ट्रीब्युटेड टू गांवकार्स। हेजो अर्थ कितें जाता की जे पब्लीक वर्क आशिल्ले, म्हणजे जे लोकांचे काम, जे गांवाचे काम आशिल्लें, हें करपा खातीर हे पयशे उदारगत करता, वापरताले। आनी जर तेतूंतल्यान जर ते पयशे उरले तर हे जे कोंबली दादीचे जे मेंबर आसलेले ते गांवकारांक वाडटाले।
दीस वॉज अ सिस्टम इन कोंबलीदात. गांवकारांकय ते वाडटाले. तेज्या उपरांत अजून एक पॉयंट येता, मातशें वचया सारक्या पॉयंटाचेर कळपाक बरें. आफ्टर गोवा, आतां जेन्ना गोंया जेन्ना लिबरेशन जालें आनी भारताचो जेन्ना तो भाग जालो कोंबलीदाद सिस्टम फेसीस लीगल अँड पॉलिटिकल चॅलेंजीस काय, leading to the decline in the influence. जेन्ना लिबरेट जालें तेन्ना खंय ह्या कोंबलीदाताचेर पॉलिटिकल आनी लिगल इंटरफरन्स येवपाक सुरू जालो. आनी जो सिस्टम आशिल्लो, जो कोंबलीदाद ज्या सिस्टमान ऑपरेट जाताली, तो सिस्टम तेन्नाच्यान खंय तरी मातसो वेगळ्या भाशेन चलपाक लागलो. तेन्नाच्यान खंय तरी तो सिस्टम मातसो दुसऱ्या भाशेन चलपाक लागलो. आतां हो सिस्टम असो कित्याक चलपाक लागलो, हेजेर आमी लक्ष घालपाक जाय. हें सगळें हांव उलयतां, पूण तेज्या पयलीं हे जे पॉयंट्स आसा पळय हे खूब इम्पॉर्टंट आसा. तेज्या उपरांत तेका 6वो पॉयंट येता, लीज अँड रेव्हेन्यू. हो कोंबलीदाताचो एक जो हें आसा तेतून हो 6वो पॉयंट येता. लँड इज लीज आउट ऑफन थ्रू ऑक्शन अँड रेव्हेन्यू इज यूज फॉर द पब्लीक वर्क अँड डिस्ट्रीब्यूट इन गांवकार्स. ते घातलें. तेज्या उपरांत हांगा येता डेव्हलपमेंट रुल्स. आतां हें खऱ्यांनीच इम्पॉर्टंट आसा. हें तुमी सगळ्यांनी आयकून घेवपाक जाय. हें कशें आनी कित्याक येयलें म्हाका खबर ना, बट दिस इज व्हेरी मच इम्पॉर्टंट. द गोवा गव्हर्नमेंट हॅज इंट्रोड्यूस्ड द गोवा कोंबलीदाद लँड डेव्हलपमेंट अँड रेग्युलेशन रूल 2025 टू अलाव कोंबलीदाद टू पार्टनर विथ प्रायव्हेट डेव्हलपर्स फॉर द लँड डेव्हलपमेंट. आतां हें गजाल मातशी आमी समजून घेवपाक जाय. आतां दीस पेपर, आतां हें जी इन्फॉर्मेशन आसा पळय तेजेर उलयता. अजून करूंकूच ना, फक्त 2च दीस जाले हांव हें वाचपाक सुरू केलां. अजून हांव फूल फ्लॅश येवपाचो हेजेर. आतां म्हाका एक गजाल कळना. दीस इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. म्हाका पळोवपी प्रत्येक मनशांनी समजून घेवपाक जाय. देर वॉज द गोवा गव्हर्नमेंट हॅज इंट्रोड्यूस्ड द गोवा Kombledad Land Developer and Regulation Rule 2025 to allow Kombledad to partner with private developer for the land development. हे माझ्या समजेच्या भायर आसा. आता हे तुमकां कितकें समजता हें तुमी समजून घेवपाक जाय. तेज्या उपरांत अजून एक तेंचो जो एक पॉयंट येता जो म्हाका मातसो खटकता आनी आय थिंक लोकांनी हो सिरियस घेवपाची गरज आसा. प्रायवेटायजेशन कन्सर्न्स काय. Privatization concerns. There are concerns about potential privatization of Kombledad land and its impact on community ownership and social interpretations. हे समजता तुमकां? हे कळटा हांव आतां कितें उलयलां तें एंड वाय दिस इज निडेड. हे इम्पॉर्टंट हांवें कित्याक म्हटलें तें समजलें तुमकां? कळटा तुमकां हांव कितें सांगता तें? समजून घेवपाक जाय. आयज खऱ्यांनीच आमकां कोंबलीदातीक सपोर्ट करपाक जाय. कारण प्रायव्हेट डेव्हलपरांच्या जर हें हातीन गेलें तर हें जें डायज आसलें पळय गोंयचें तेन्ना इन 11th centuries आमच्या पुर्वजांनी आमकां दिल्लें. आतां विचार करात, आमचे पुर्वज कितके हुशार आसलेले. तेंच्यांनी तो एक मॅनेजिंग सिस्टम रेडी केल्लो. सारकें न्ही? तेंच्यांनी तो एक मॅनेजिंग सिस्टम रेडी केल्लो आनी तो सिस्टम असो आशिल्लो, तो सिस्टम असो आशिल्लो की गांव सेल्फ डिपेंडंट कसो जातलो. आमचो गांव, आमचे गांवचे लोक सेल्फ डिपेंडंट कसो जातलो आनी तेंच्यांनी तो एक सिस्टम रेडी केल्लो. आनी आपलो गांव कसो सुदारतले, आपलो गांवाचें डेव्हलपमेंट आमी कशें करताले हें तेंच्याच हातीन आशिल्लें. आनी जर तेतूंतल्यान जर पयशे उरले तर ते गांवान कशे वांटप आनी कोणाक वांटप हें आशिल्लें. तेज्या उपरांत इंडिपेंडन्साच्या उपरांत काही गजाली घडल्यो ज्यो हांवें आत्तां म्हटलें की काही इंडिपेंडन्सा उपरांत काही लिगल आनी पॉलिटिकल चॅलेंजीस कोंबलीदादाक फेस करच्यो पडल्यो. हांवें आत्तां म्हटलें ह्या चॅलेंजीसा भितर काही गजाली घडल्यो आनी त्यो गजाली अश्यो आसल्यो की जे गरीब आसा, जे बिलो पॉवर्टी लायनचे लोक आसा तेंच्या खातीर खंय तरी
आसलो म्हणजे एक घर तांकां मेळचें. आनी तेज्या अंतर्गत एक योजना राबयली पुराय गोंयांत. एक योजना म्हणजे एक हें लाभयलें तेंच्यांनी, प्रोग्राम लाभयलो, 20 पॉयंट प्रोग्राम बी ताका आमी म्हणटात, पुराय गोंयांत. आनी तो कसो आशिल्लो, हे जे कोण होमलेस आसा, जेंच्या कडेन बाबड्यां कडेन घर ना, जे गव्हर्मेंट सर्वंट कमी हेजेर आसात तांकां, अशा लोकांक जागा दिवची. आनी कोमलीदाद वॉज रेडी फॉर दॅट दीस चेंज. हेच्या खातीर ते रेडी आशिल्ले आनी हें जाल्लें. रायदर दॅन सगल्यो ज्यो कोमलीदाद जागे आसलेल्यो ह्यो शेतकामा खातीर यूज जाताल्यो. म्हणजे जो कोण भात लायतालो, हळसाणे लायतालो, कुळीत लायतालो, आयज हांव ओपन करता हें, कुळीत लायतालो, केळी लायतालो, तेज्या उपरांत घोसाळी लायतालो, तांबडी, कुड्डुकेची भाजी, अश्यो वेगवेगळ्यो भाजी, हळसाण्याची भाजी म्हणनाका, असले हे जे डेली यूज प्रोडक्ट जे आसा, हे जे भाजयेचे जे प्रकार आसा हे लायतालो. आनी तेज्या कडल्यान तेन्ना कोमलीदाद तो टॅक्स घेताले. जेन्ना जशे जशे सुदारत गेले तशे पयशे येयले, ताका 4B म्हणपाक लागले ते. आनी जशे जशे पयलींचे हितूंतल्यान ते सामानूच घेताले, जे पीक येताले पळय तेजो तो वांटो घेताले. थोडे लोक तांकां लगानू म्हणटात, थोडे लोक तांकां टॅक्सूय म्हणटात. दीस वॉज इंट्रोड्यूस्ड बाय पुर्तुगीज आनी खऱ्या अर्थान सारकें आशिल्लें. पण म्हाका एक गजाल कळपाक जाय, ही जी जागा आसलेली हे आमचे जे गांवकार आसा, आतां आमी वेगळे भशेन उलयनात, आमी परफेक्शन ऑफ द डॉक्युमेंटरी उलोवया. जे गांवकार आसा पळय तेंच्या खातीर आशिल्लें न्ही हें. गांवकार हांव म्हणना गोंयकार, कायंडली टेक अ नोट. जे आमचे गांवकार आशिल्ले, आतां जर ते कोमलीदाद एक्झिस्टींग काही गजालीचेर हांव उलयतां. आतां म्हाजे कडेन थोडे पेपर्स आसा, पळय हांव हेजेरूच उलयतां. ह्या पेपरान म्हाका दिसती पडटा पाले आसा, नागोवा आसा, आगासाईम आसा, वायगिनेम आसा, मागीर मायणा आसा, अशे खूब जागे आसा, पिलेन आसा, मागीर बिचोले आसा, बार्देस आसा, बिचोले, बार्देस, अशे खुबशे जागे आसा. हे जागा जी आसा पळय ही ह्या गांवकारांची. हेंचेर जो सोल अधिकार म्हणजे एंटायटल जो अधिकार आसा हो ह्या गांवकारांचो. हांगा प्रायव्हेट डेव्हलपर्स खंयच्यान आयले, हो म्हाजो प्रश्न आसा. तेज्या उपरांत जसो जशे फुडें वचत रावले, म्हणजे पुर्तुगीजा उपरांत गोंय स्वतंत्र जालें, तेज्या उपरांत मागीर राजकारणी येयले, तेज्या उपरांत दुसरे राजकारणी येयले, वेगवेगळ्यो पार्ट्यो गोंयान राज करपाक लागल्यो. आनी हे जे कायदे आसा हे तोडून फोडून मोडून तोडून सारके लांबयत गेले आनी ना ते प्रकार ह्या कोमलीदादच्या जाग्यान घडोवंक लागले. आयज आमकां ही कोमलीदाद वाचोवपाक जाय. ही कोमलीदाद कित्याक वाचोवपाक जाय, आमकां त्या गांवकारां खातीर वाचोवपाक जाय. त्या कोमलीदाद, त्या गांवच्या कोमलीदादचे जागेन त्या गांवकारांचो अधिकार आसा हें पेपर डॉक्युमेंट सांगता. हें ते पेपर डॉक्युमेंट सांगता. आनी अश्यो खुबश्यो गजाली आसा जेचेर आमकां उलोवपाकूय जाय, पण टायम कमी आसा. सगळेच आयज म्हाज्या कडेन उलोवपाक जावचें ना, पण म्हाज्या कडेन म्हाका दिसलें की हांवें हें तुमकां सांगचें. कित्याक सांगचें, ह्यो गजाली तुमी स्वता स्टडी करच्यो, पळोवच्यो कशें आशिल्लें, कित्या खातीर आशिल्लें, कोणा खातीर आशिल्लें. जे टॅक्स येताले ते पुर्तुगीजचे कोमलीदादचे जे मेंबर्स आसा ते कशे हाडटाले आनी ते वांटप कशें जातालें, ते डेव्हलपमेंटाक कशें यूज करप जातालें. आनी प्रश्न, आयज ह्यो गजाली घडटा काय, हो म्हाजो प्रश्न. आयज ह्यो गजाली घडटा काय. सो आयज सगळ्या गोंयकारांनी भायर सरपाक जाय, एक जावपाक जाय, त्या गांवकारांक सपोर्ट करपाक. मातशी उतरां नोट करची. ह्या गांवकारांक, ही कोमलीदाद ह्या गांवकारांची. हेका आमी प्रायवेटायज करपाक जायना. हें आमच्या पुर्वजां कडल्यान येयल्लें आमकां देणें. आयज ही भाशा उलोवची पडटा कारण कायद्याक व्हॅल्यू उरलेलो ना. पुर्वजां कडल्यान येयल्ले देणें म्हणजे तेंच्यांनी राखून दवरलेली जमीन आमकां.
कायदे करून आमी तेका वेगळे वळण लावपाक जायना हें हांव थोड्या लोकांक सांगूंक सोदतां. कायद्याचे बूक दाखोवन तेका वेगळे दिशा दाखोवपाक जायना. तेन्ना ही गांवकारांनी कित्याक केल्लें हें तेकाय रिजन आसा न्ही. इट वॉज अ वन कायंड ऑफ सोर्स ऑफ इन्कम. तेन्ना गांवाक जो इन्कम म्हणजे आयज पंचायत जो इन्कम घेता हाऊस टॅक्सा बी दिवन हो एक प्रकारचो कोंबलीदादचो इन्कम आशिल्लो. ती जागा लिजाक दिवन शेतां भाताची लिजाक दिवन तेतून पयशे करप आनी ते पयशे गांवचे उदरगतीक वापरप आनी जर उरले तर ते गांवकारां मदीं वांटप. हो कायदो पंचायत फॉलो करिना पण तेन्ना कोंबलीदाद करताली. हो एक्झिस्टिंग ऑफ कोंबलीदाद. पयलींच म्हटलें हांव कायद्यान कांय उलोवचो ना. कायद्यान तोंडाक लोकडी लोकां पडटा चेनी येता म्हाका करपाची ना आनी कायद्यान तुमकां दिशाभूलूय तुमची करपाची ना म्हाका. कारण आर्टिकलां जी उलयता पळय ही कित्या खातीर आनी कशी उलयता हें हांवें स्पेशली तुमकां सांगपाची गरज ना. सो आयज आमी ह्या मूळ कायद्यान येवपाक जाय. हो मूळ कायदो कोंबलीदादचो कितें म्हणटा तो मातसो विचार करया. आमी सगळे मिळून करया आनी आमी एक जावया की कोंबलीदाद ही प्रायवेटायझेशनाक येवची ना. कोंबलीदाद खंयच्याच बिल्डराक जागा पार्टनरशिपान दिवची ना. खंयचेच डेव्हलपमेंट करपाक आमकां नाका. कारण तेन्ना ती कित्या खातीर आशिल्ली पुर्वजांनी ती जागा कित्या खातीर दवरली आनी आमी आतां ते जागेचें कितें करूंक सोदता हेजो विचार करया. हांव ओल्ड गोवान रावतां म्हाका कोंबलीदाद लागना पूण म्हाका गोंयकारांचे कन्सर्न आसा. म्हाका त्या कोंबलीदादच्या गांवकारांचे कन्सर्न आसा. म्हाका ते प्रत्येक घरांतल्या भुरग्यांचे कन्सर्न आसा म्हणून हांव आयज उलयतां. अशेंच कन्सर्न थोड्या भुरग्यांक आशिल्ले जेका आमी पोगो बील म्हणटाले. तेंच्यांनी हाडलें टेबल केलें सगळें केलें पण आमच्या थोड्या लोकांक ते मान्य जालें ना. जोक दिसता न्ही आयकपाक मान्य जालें ना. आयज मुद्दम हो टॉपीक आसलो दोन म्हाजे पोगो आनी कोंबलीदाद. सेकंड टॉपीक आतां सुरवातेक आमचे MLA जे आमचे लोक बसलेले एसेंब्लीन थंय 40 जाणां पैकी एकटो मनीस उठलो. एकटो MLA उठलो आनी गोंयकार म्हणजे कितें तें डिफायन कर म्हणपाक लागलो. म्हाका दिसता येस इट इज व्हेरी मच नेसेसरी टू डिफायन हू इज गोंयकार. इन सेम मॅनर I am also asking Komlidad and government should define the Komlidad land belongs to Gaonkar. Now who are these Gaonkar? Eka म्हणटा आमी definition of Goikar. मातशें समजून घे. The deepness of this line you should understand and you are better enough to understand it. हे बिल ताणें हाडलेलें आनी तेणी तें बिल मांडपाचो प्रयत्न केलो. Where we can define who is the original Goikar. The originality of Goikar. ते बिल टेबल जायनासतना भायर पडलें आनी ते आमदार जो आसलो 40 पैकी एकूच आमदार उलयतालो एकूच आनी खंय तरी ताका सपोर्ट करपाक एक दुसरो आमदार उठलो जेचें नांव वेन्झी आनी जो उलयतालो पळय तो विरेश. सुरवातीक सगळे जाण येयले म्हणजे हांव ता म्हणना सगळे जाण येयले बाकीचे जे थोडे जाण आशिल्ले ते. जेन्ना जो गोंयकारांचो हक्क म्हणजे कितें तो सांगतालो जो गोंयकारांचो हक्क जाय म्हणटालो जो गोंयकार म्हणजे कोण हें सांगतालो पळय तेका भायर दवरलो. तेन्ना हे जे थोडे बसलेले पळय तेंच्यांनी कित्याक जाप भायर काडली ना हो आयज म्हजो प्रश्न आसा. आयज हो म्हजो प्रश्न. खऱ्यांनीच म्हाका अभिमान जावपाचो सगळ्यांचेर जितके थंय काँग्रेसचे आम आदमीचे किंवा बाकीचे कोण बसलेले BJPचे सगळ्यांचे म्हाका अभिमान जावपाचो जर तुमी गोंयकारांच्या सपोर्टान आशिल्ले तर. म्हाका अभिमानान म्हणूं येतालें येस आमचे MLAs आर बॉदर्ड फॉर अस. आवर MLAs आर बॉदर्ड फॉर अस. हें जेन्ना पळयलें जो गोंयकारांक सपोर्ट कर गोंयकार म्हणजे कोण तो दाखय आनी अकॉर्डिंगली व्यवहार कर म्हणणाऱ्या मनशाक तुमी भायर घातलो. भायर म्हणजे भायर घातलो सारको उडयलो आउट क्लीन बोल्ड. तशेंच आतां एक ताका दुसरें वळणूय येवया. हायकोर्टान एक ऑर्डर पास केली आनी तेणी स्पेसिफीक केलें की रस्त्या सायडीक जी इलिगल स्ट्रक्चर्स आसा
जे इलिगल स्ट्रक्चर खंयच्या वाठारांत, पंचायत वाठारांत किंवा म्युनिसिपालिटी वाठारांत बी खंय आसूं, हे मोडचे म्हणून, हे डेमोलिश करचे म्हणून केल्लें न्हू. उगडास येता न्ही तुमकां, येता काय ना उगडास, केल्लें न्ही. ते ऑर्डरीक आयज मोहन कित्याक आसा, वाय पीपल आर सायलेंट ओवर दॅट ऑर्डर, एक गजाल म्हाका कळना. जशें हांवें म्हटलें, कोमलीदाद बिलोंग्स टू दॅट गांवकार्स. हांवें म्हणूं ना गोंयकार, ते गांवकार, आनी ते गांवकारांचीच ती. आतां वी हॅव टू डिफायन हू आर दोज गांवकार्स, ज्यांची घरां कोमनीदादीन आसा पळय, ते हू आर दोज गांवकार. आनी ती लँड स्पेशली वॉज अलाउटेड ऑन लीज फॉर द कल्टिवेशन, वेरियस टायप ऑफ कल्टिवेशन. ताका मागीर तुमी वीट म्हणनाका, रायस म्हणनाका, ऑर एनी अदर व्हेजिटेबल्स म्हणनाका, दॅट वॉज स्पेसिफिकली अलाउटेड फॉर दीस पर्पज. मागीर म्हटलें न्ही, पॉलिटिकल इंटरफिरन्स जाले, जशें गोवा लिबरेट जालो, पॉलिटिकल इन्फ्लुएन्स जाले, लॉट ऑफ लिगल एंड पॉलिटिकल चॅलेंजीस कोमलीदादान फेस केल्यो, आनी तेज्या उपरांत ह्यो सगल्यो हे सगळे जे कितें चेंजीस जाले ते येयले. लीज, लॉंग लीज, शॉर्ट लीज, ह्यो सगल्यो भानगडी म्हणटलो हांव, बिकॉज खंय तरी ते गांवकारांचो हक्क मारलो गेलो. ते आमचे गांवकार आसलेले पळय, तेंचो हक्क खंय तरी मारलो गेलो. This was not supposed to be happened, but unfortunately happened. And I am not supporting such kind of happenings, because हे happening जे आसा पळय, हे गोंयकारांच्या फेवरान बिलकुल ना, माझ्या खंयच्याच गांवकाराच्या फेवरान ना. म्हाजोच गांव न्ही, बिचोलेचे जर गांवकार आसले ते माझे, म्हापशेचे, जे गोंयभरान जितके गांवकार आसा सगळे माझे न्ही. हे माझे ते तुझे हे करूंक जायना, हे सगळे माझे गांवकार भाव माझे. खंय तर ते बिल आसलेलें तर हे डेफिनेशन ह्या गांवकारांकूय गावपाचें. कंबायन करून मातसो विचार करून पळयात न्हू, आमी केन्ना करिना. आमी झगडोंक उरले, तूं आरजी, हांव काँग्रेस, तूं बीजेपी, आनी तूं हो आनी तूं माती गोबर, सगळें हेंच करपाक उरले. भितूरल्यान सगळीं कनेक्शनां एकाच फ्युजाक लागता हें कोणाक खबरूच ना. तुम्ही केन्ना पयलींचो जो इंटरकॉम पळयला, दिल्ली कनेक्ट कर रे, दिल्ली में कनेक्ट करना है, तो काडटलो वायर आनी अशी घालतालो, हो गया कनेक्शन. सेम, कांग्रेस को कनेक्ट करना है, बीजेपी घाल, आम आदमी को करना है घाल, आनी कोणाक कनेक्ट करना है घाल. आमी ह्यो गजाली हेतून घेतात, आमी ज्यो गजाली ज्यो विचार जेंचेर करपाक जाय, जे गजालींक आमी सपोर्ट करपाक जाय, जे गजालींक आमी वारंवार भायर हाडपाक जाय, आमी तेजेर केन्नाच उलयना. उलयता केन्नाच उलयना. हांव मागता तुमचे कडेन उलया. आत्तां म्हटलें, कायद्याच्या दृश्टीन खुबश्यो गजाली आहा. देर आर लॉट ऑफ थिंग्स टू डिस्कस ऑन लीगल मॅनर इन विथ रिस्पेक्ट टू कोमलीदाद. आय विल कम, डेफिनेटली आय विल कम, because I am having concern for my Gaonkars. Doesn't matter they are from Bardes or they are from any other taluka. I am considering them, they are my Gaonkars. And I am having love for them. As I love my country, as I love my state. Aikada, I love my country and my state too. मातसो विचार करूया, चड उलयना. तुम्ही जाणा, फाल्यांच्यान असेंब्लीचेर परत एकदा लक्ष घालया. आणि जाता जाल्यानी ह्या कोमलीदादाक मातशें सपोर्ट करूया. गरज आसा, तुमच्या सगळ्यांची गरज आसा. पण त्या लायनीन, जी लायन लोकांक समजता, जे लायनीन लोक अंडरस्टँड जाता, आनी जी उतरां लोकांक मनापासून समजतली. कांयच्या काय कितें उलयलें म्हणून तें समजचें ना. 2 उतरां आयकली म्हणून देव बरें करूं. स्टेटान फुडल्या आयतारा दिसा अजून लीगल जितकें आसा तितकें घेवन तुमच्या मुखार. देव बरें करूं.